मिका चवथो आवेसूर सियोनाक केल्ल्यो बासावण्यो। सियोनांत सर्वेस्पराची फुडली राजवडकी येवचे आसा त्या दिसांनी सर्वेस्पराचें मंदीर दोंगराचे तकशेर दवरतले आनी पर्वतां वन वयर उबारतले। पोरजा ताचेशी लोटोन येतल्यो, मेजूंक शकना तितलीं राष्ट्रां तांचेशी येतलीं आनी ती म्हणटली, यात सर्वेस्पराच्या दोंगरार चडुया, जाकोबाच्या देवाच्या मंदिरांत वचुया। तो आमकां आपल्यो वाटो शिकयतलो आनी आमी ताच्या मार्गांनी चलतल्या। सियोनांतावन समोर्त भायर सरतली आनी जेरुजाल्याक तावन सर्वेस्पराचें बाकीत। तो खूब पोरजांचेर अधिकार चलयतलो आनी बलिश्ट राष्ट्रांचो मुणसुबीदार जातलो। तोरसादी मोडून ती नांगोर करतली आनी भाले मोडून कोयत्यो करतली। राष्ट्रांचेर तलवार उबारचे ना, झुजाक कोण आनीक तयारी करचो ना। जण एकलो आपआपले दाखवेलीचे सावळेक आनी आपआपल्या आंजिराच्या झाडा पोंदा बसतलो। कोण कोणाक त्रास दिवचो ना असो उलयता तो दोलबरांचो सर्वेस्पर। कित्याक सगल्यो पोरजा जण एकली आपआपल्या देवाच्या नांवान फुडें चलून वेतली, पूण आमी सर्वेस्परा आमच्या देवाच्या नांवान फुडें चलून वेतल्या सासणाच्या सासणाक। जळी मळी शिंपडलेल्या हिंडाक सर्वेस्पर परतून सियोनांत एकठांय करतलो। त्या दिसा उलयता तो सर्वेस्पर, थोंट्यांक पांगड्यांक हांव जमा करतलो आनी पोरगाल्ल्यांक जमयतलो, तशेंच हांवें खूब दुखयल्ल्यांक हांव एकठांयतलो। थोंट्या पांगड्यांचो हांव उरलेलो जमो करतलो आनी जळीमळी शिंपडलेल्यांचें एक बलिश्ट रास करतलो आनी सर्वेस्पर तांचेर राज चलयतलो। सियोन दोंगरार तो काळ तें सासणाच्या सासणाक। आनी तुका हिंडाच्या मिनारा, सियोन दुवेच्या दोंगरा, पुर्विली राजवडकी परतून येतली, जेरुजाल्याचे दुवेचो रायाळ अधिकार। वेदो परदेस आनी सियोनाची सुटका। आतां कित्याक म्हूण तूं हुयेली मारताय आनी विलाप करताय? तुजो राजा ना तर? सोंपलो जायत तुजो बुद्दिनार? कित्याक एक परसूत जातली बायले सारकी तूं खोंतीबुरीत जाल्याय? सियोनाचे दुवे एके परसूत जावंक वेतले बायले परी खोंतीन पिरगोन आनी हुयेली मार। कित्याक आतां तूं शार सांडून वेतली आनी एका उक्त्या मोळार बिराड करतली। तूं बाबिलोनियेक वेतली आनी थंय तुका सुटका मेळटली। थंय सर्वेस्पर तुका दुस्मानाच्या चोपक्यांतलो निवारतलो। दाखो पिळटात ते सुवातेर तिच्या दुस्मानाक मस्तितले। आतां पुष्कळ राष्ट्रां तुजेर आड कोलपोल्यांत। ती म्हणटात, ताका आमी भोश्टावया, ताच्या वदृश्टाक पळोवन आमी विकृट खोस कोस भोगुया। पूण ती सर्वेस्पराची चिंतना वळखनात, न्हय म्हूण ताची येवजण समजनात। ताणें तांकां मोळणेक कणसां कशीं पुंजायल्यांत। चल सियोनाचे दुवे, उठ आनी मोळूंक सुरू कर। लोखंडाचें शींग आनी पितूळचीं पांय घेतां तुका दितां। जायत्या देस लोकांक तूं पिळटली। लुटल्या ती सगली आस्पोत सर्वेस्पराक भेटोय। सगली गिरेस्काय आख्खे प्रितमेच्या धोनियाक वरपून दी। दाविदाचे राजकुलियेचें दुर्दोय आनी तेज। आतां तुजी दुर्गां तपास। एक किल्ल्या आमकां तांणी वेडो घातला। एका दांड्यान
इस्रायलाच्या राजाच्या पोल्यार मारतले. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.